इलेक्शनाचे पयलीं गोंय सरकारान खूब नोकर भरती केली. थोड्या नोकर भरतेन डायरेक्ट पयशे घेतिल्ले आनी करप्शनाची एलिगेशनां लोकांनीच न्ही पूण तांचेच एक मंत्र्यान जो आज मंत्री आसा ताणेंच एक दुसऱ्या मंत्र्याचेर एलिगेशन केलें. तेन्ना ह्या एलिगेशनाचेर PWDचे पोस्ट स्क्रॅप जाले. आतां PSIचे पोस्ट जे आसा हे 145 PSIचे पोस्ट ह्या पोस्टांनी बी अशीच एलिगेशनां जाल्लीं आनी बोवाळ जालो. पुलिसेन आपले ओन डिपार्टमेंटान इन्क्वायरीन अशें तांकां कळ्ळें की 4 जाण जे फिजिकलान फेल जाल्यात ते रिटर्नान बसूंकूच शकना. तांकां रिटर्नान बसून तांकां पास केले म्हणून ही तांची इंटरनल डिपार्टमेंटल इन्क्वायरीचो रिपोर्ट आसा हें आमकां खबर आसा. पूण हो रिपोर्ट तांणी पब्लीक केलो ना आनी तांणी स्थगितीचेर दवरलें म्हणल्यार पेंडींग केलें सगळें. आतां आमकां ताजे फुडें कळ्ळें की 10+ अशे कितले तरी केसी आशिल्ल्यो ज्यो कॉन्स्टेबल एग्जामीक फेल जाता पूण PSIक सारके 98 marks बी घेवन पास जाता. ही इरेग्युलरिटी दाखोवन आमी DGPक म्हणिल्लें आनी DGPन सांगिल्लें की आमी हें सगळें पेंडींग दवरलां आनी आमी हाजेर अभ्यास करून कितें तें करतलें. आज तांणी हें लिस्ट डिक्लेर केलां. हातूंत क्लियर कट अशें दिसता की जो एन्टायर प्रोसेस स्क्रॅप करून परतें करूंक जाय आशिल्लें हें कळनासतना सरकारान तशाच तशें कितें तरी करून गुड्डलसांव करून हें लिस्ट पास केलां. हो भोवसंख्य लोक जे इतले गोंयकार जे खरे मेरीट आसून जे जाणी PSI पोस्टाक एप्लाय केलां हांचेर हो अन्याय. सरकाराक इतलो मत मारला की कितेंय जावंक शकता आमचे कडेन नंबर आसा. ही दादागिरीन तांणी हें केल्लें आसा हाजो हांव निशेध करतां आनी जें कितें फुडें करूंक जाय ताजेर अभ्यास करून हांव करतलो हें उतर दिलां.